नमस्कार. सध्या आमी आसा सावथ गोवा हांगासरल्या बिचार आनी तुमी पळोवपाक शकता तुमच्या मुखार दिश्टी पडटा तो बाणावले बीच. हो पळयात एक सरकारी बॅनर जो एकदम जमनीर न्हिदला. हांगासरल्या थळाव्यांच्या म्हणण्यानुसार कालच्या जोराच्या वाऱ्यान हो बोर्ड सकयल पडलेलो आसा. मुखारूच तुमकां खवळलेलो समुद्रय दिसता. ह्यो पळयात हांगासरल्या लोकल मच्छीमारांनी आपल्यो नांगरून दवरलेल्यो बोटी. कारण हवामानाचो अंदाज येवन तांच्यांनी ही शादुरकाय घेतलेली आसा. जेन्ना आमी हांगा पावले तेन्ना हांगा बरोच वारो सुटलेलो. लोकांची हांगासर कांय चड आमकां गर्दी दिसली ना. सुरक्षा रक्षक आनी लायफगार्ड हांगासर तैनात आशिल्ले. कांय लोक आशिल्ले ते परत वचपाक सुरवात करताले. लायफगार्डांनी हांगासर हवामानाच्या बदलाक लागून अदीक झेंडे लावपाक सुरवात केली. लोकांक शिटकावणी दिवपाक की सद्या समुद्र खवळलेलो आसा आनी लोकांनी हो जागो खाली करचो. समुद्राची लाटां आनी बदललेलें हवामान पळोवन ही एक येणाऱ्या धोक्याची घंटी आसा अशें आमी म्हणपाक शकता. हांगासर आमकां चड लोक दिसले ना, पूण आसा त्या लोकांनी वचपाची तयारी केली. देव बरें करूं.